Pratuya Mogar Bapa tu moi pas fawa kurtai tiak mi koko dodi kam kalapchak kot kotit ontrekani povitrititso ami for kaut somgun tuji kushi turamchi karza tuche povitratmyan चोड आणि चोड भोर आणि उर्बेवंत कोर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तावर वी खरो देव तुझे सवे पवित्रात्मेचे एकपणांचे येता रासभर चलिता सासनांच्या सासनात बागीवोन जाकोबाचे चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो जोय निर्दुकाय आनी अपस्वार्थ आसात थंय दुस्पोट आनी सगळे तोरेचे वायट आसा वयर तावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मळ त्या भायर शांत मानसुगेची आनी बोली काकलुतीन बोललोली आनी बरी फळां दिता तोसली ती तोंड पळोवन कामां करिना दोंगेपण करिना शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचे बी वोमतात झुजा आनी जोगडी तुमचे मोदें खंय तावन येतात तुमचेच भितर झूज करतात त्या वंडोवण्याची न्हय तुमी कितें आवडयतात तें तुमकां मेळना म्हणटच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना तेन्ना तुमचे मोदें तुमी जोगडी आनी झुजां करतात तुमकां मेळना कित्याक तुमी तें मागूंक ना तुमी मागतात आनी तरी तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या वंडोवण्या फाटल्यान तें होगडावंक वायटव्या मोनान तुमी मागतात देवाचे उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष सोगली म्हणुया सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष सर्वेस्पराची सोमूत सोर बोरी जिविताची गोटाय सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेणट्याची जाणवाय जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष सर्वेस्पराचो हुकूम स्पोस्ट उजोड दोळ्यांचो उजवाड जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष सर्वेस्पराची भोक्ती भोव पवित्र सदां तोकपाची सर्वेस्पराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या कालचांतली चिंतना तुका मानो सर्वेस्परा म्हज्या कोरपा म्हज्या तारोका जबाब सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालचाचो संतोष उद्गाराक सगळीं उबी रावया उद्गाराक गितां घेतले हांव B9 verse 4 B9 verse 4 Sorry,
Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, soy. Soy, soy, sorvesporak soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. Mateva pormonen Jesu Christace शुभवर्तमान जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचे भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुझे तो आयकत जाल्यार तुझ्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगा वा तेगा गोंयाची उतरार सगळे रुजू जावंक जाय. देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वा दोगांक घेवन वच. पूण तांकां आयकना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेकूय आयकना जायत जाल्यार तो ओन बावर्ती ओ 2 वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो आनी संवसारांत तुमी सोदशात तितले देवूय स्वर्गार सोडून दितलोय. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमचे भितरली 2 जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक 2 वा 3 जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणीनो, शांती तुमचे सोवे आसूं. शांती तुमचे सोवे आसूं. आनी आमी जेन्ना हें आयकता जबाब परतीपाल करता, तुमचे सोवे आसूं. आयज जेन्ना हे विशयाचेर आमी नियाळटा, शांती कोत्तात ती सुभागी. शांती कोत्तात ती सुभागी. पयले सुवातेर आयज हांगा आमी खुशालकायेन देवाक दिनवासुया. कित्याक आमी दिनवासुया? कित्याक आमी देवाची आपुरबायेची भुरगीं. आनी जेन्ना आमी देवाची आपुरबायेची भुरगीं, तो आपल्याच रुपान आमकां रचला तेन्ना जें कितें तो ह्या संवसारांत करूंक सोदतालो तें करूंक आमची कर्तव्य. आनी कितें तो करूंक सोदतालो? जेन्ना आमी देवाची भुरगीं, केन्ना आमी म्हणटले आमी देवाची भुरगीं म्हूण, कितें प्रूफ आमकां आमी देवाची भुरगीं म्हूण? जेन्ना आमची भुरगीं आसतात, कितें प्रूफ ते आमची भुरगीं म्हूण? एक भाशेन ते आमचे भाशेन चलतात, चलपाची स्टायल आमचे भाशेन ते दिसतात, आमचे भाशेन ते उलयतात, आमचे भाशेन ते न्हेसतात. हाचेर आमकां मोरले सोजमाता, आं बाबा हो आपणाचो भुरगो, हो ताजी स्टायल. पूण आमी म्हणटा बाबा तूं जुजेचो भुरगो न्हय, तूं मारेचो भुरगो न्हय. आनी आमी देवाची भुरगीं म्हणल्यार कितें प्रूफ? आनी आयज देव आमकां उगडास करता, तुमी म्हजी भुरगीं. केन्ना तुमी म्हजी भुरगीं? ही भाग्य आमी आखी वाचल्यार शांती करता ती सुभागी. देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. हें आमचें कर्तव्य. शांती करूंक आमी वावरूंक देव आपयता. आनी जेन्ना आमी शांती करूंक वावुरतल्या, देव खुशालकायेन म्हणटलो, तूं म्हजी मोगाची धूव, तूं म्हजो मोगाचो पूत. आनी खरेपणूय देवान जेजूक म्हणलेलें आसा. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत शांती दिवंक, बापाची शांती दिवंक आयलो. ताकाच लागून देव म्हणटा, ओ म्हजो
आपुरबायाचो पूत ताची तुम्ही ऐकात, ताची तुम्ही ऐकत. प्रितीच्या बाबून जरी तर आमकां शांती करूंक जाय, दुसऱ्यांक शांती दिवंक जाय, पयले सुवातेर कितें गरजेचें? हे शांती म्हजे कडेन आसूंक जाय, म्हज्या काळजांत आसूंक जाय. जरी तर ही वस्त म्हजे कडेन ना जाल्यार हांव दुसऱ्यांक कसो दिवंक पावतलो? कोणी तुजे कडेन कितें मागूंक येता तें तुजे कडेन ना जाल्यार तूं दुसऱ्यांक कशें दिवंक पावतलो? जरी तर आयज हांवें तुमकां म्हणलें 5 मिनटां आमी शांत बसुया, 5 मिनटां आमी शांत बसुया, जातलें आमचे कडेन? जावची ना. भुरगीं 10 सेकंड सोगी रावतले, मागीर ती बॉल मारूंक सुरू करतले, खेळोंक सुरू करतले, हांगा थंय पळोवंक सुरू करतले. भुरगीं ती थोडण्याक जर सांगलें जाल्यार ते कितें करतले? 1 मिनट गळे ते रावत, मागीर ते डिस्ट्रॅक्ट जातले, हांगा थंय पळोवंक लागतले. आनी आमी वाडलेली कितें करतले? आमचे कडेन जाता 5 मिनटां शांत रावंक? हे 5 मिनटां भितर आमी दोळे बंद केल्या देखून आमचें सगळें प्लॅनिंग करून काडटलें. हांव कसो म्हण हांगासून भायर सरतलो, म्हजी गाडी घेतलो, घरा पावतलो, कितें करतलो हांव? दुसऱ्यांची राग आसल्यार ताकाय म्हज्या मतीन हाडटलो आनी ताकाय देवा मुखार घालतलो. दुनिया हो म्हाका सोतायता, ताका तुज्या हातान घालता, तूं कितें करपाचें तें कर. आमचे कडेन शांत रावंक जायना. कित्याक प्रितीच्या भावान आमी सगळीं दुखवल्या. आज पयले वाचप सांगतात आमचेच मदें आमी झूज करता, आमचेच मदें झूज चलता. आमच्या वंदोन्याक लागून, आमच्या वंदोन्याक लागून. जरी तर आमी दुसऱ्यांक शांती दिवंक पावंक जाय, जरी तर हांव समजता हांव बापाचो पूत आनी म्हाका दुसऱ्यांक शांती दिवंक बापान धाडला, आनी तेन्नाच हांव बापाचो खरो धूव आनी खरो पूत म्हूण सगळ्यांक सांगतलो. जाल्यार पयले सुवातेर हे म्हजे भितर झूज चलता तें हांवें सजमन घेवंक जाय. म्हाकाच हांवें सजमन घेवंक जाय. आनी म्हाका शांती कोण दितलो? शांती कोण दितलो? असोच हांव ब्रदर आसतना दनपाराच्या वेळार मागणें करूंक इगर्जेन भितर सरलो. तो एक हिंदू भाव मेवलो म्हाका. तो म्हणूंक लागलो, फादर हांव 5 मिनटां हांगा बसून मागणें करता. हांवें म्हणलें कित्याक? फादर हांव एक हिंदू, म्हज्या जिवितांत हांव घुसपला. जे चेडा कडेन हांव मोगान पडलो, काजार जावंक सोदतालो, म्हज्या आवय बापायन म्हाका परवानगी दिवंक ना. जावं आवय बापायक लागून हांवें ताका सोडून दिलें, पूण आतां काजार जाला ताचे कडेन हांव मोगान जिवंक सोदता. फादर आख्खें म्हजें जिवीत निसवटन जाला, आख्खें म्हजें जिवीत निसवटन. कामाक गेल्यार कामाक त्रास, पूण इतलें आसतना जेन्ना हांव इगर्जे भायर येवन बसता म्हाका एक वेगळीच शांती मेवता आनी हांव कुशालकायेन घरा परतून वेता. ताकाच लागून तुजी परवानगी आसा जाल्यार 5 मिनटां हांव भितर येवन मागणें करता. प्रितीच्या भावान शांती खंय आमकां मेवता, खंय आमी सोदूंक जाय? शांतीचो राजा जावन आसा जेजू क्रिस्त. शांती तुमचे सवे आसूं बापाची शांती दिवंक त्या संवसारांत आयलो. आनी जुआंवाच्या पुस्तकांत शुभ वर्तमानांत तो बरयता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आयज आमी सान फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी आयल्या हें नवें करूंक. आमकां आमी सजमन घेवंक आमी देवाची भुरगीं म्हूण आनी आमची कर्तव्य हें शांती दुसऱ्यांक दिवंक. सान फ्रांसीस शावेराची मुर्ती पळयल्यार आमकां कितें दिसता? हातान हुरीस. तो कितें करूंक वावुरतालो? जेजूक सगळ्या संवसारांक दिवंक वावुरतालो. तो जाणा सगळो संवसार दुखवला, कोश्टवता. तुमी जेजूशी येयात, तो शांतीचो राजा. ताका तुमच्या जिवितांत येवकार दियात, तुमच्या जिवितांत शांती भितर सोदतली आनी हीच शांती तुमी दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतल्यात. तर प्रितीच्या भाव भयणो, आयज आमी देवाक कितें भाशेन दिनवासया, कित्याक तो आमचो मोग करता आनी तो म्हणटा आमी ताची
मोगाची भुरगीं आनी सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन ताका आमचे भितर आमी स्वागत करुया आनी आमच्याच मदें म्हज्या झुजांत ताका येवकार दिवन म्हाका पयले सुवातेर हांव शांती दिवंक आनी म्हजी शांती म्हज्या कुटुंबांत हांव दिवंक वावरूंक आनी मागीर म्हज्या कुटुंबा वरवीं म्हज्या शेजाऱ्याक म्हज्या शेजाऱ्या वरवीं म्हज्या गांवांत शांती दिवन जेजू शांतीचो राजा म्हूण आमी मानून घेवंक जेजूचे पाट लावदार कशे ह्या संवसारांत शांती आमी शिपळावंक वावरूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमी मागतना उगडास धरया जेन्ना आमी दुसऱ्यांक शांती दिता तेन्ना देव आमचो बाप गौरवान आमकां म्हणटलो ही म्हजी मोगाची धूव ओ म्हजो मोगाचो पूत कित्याक जे मिसा हांव तांकां दिवन धाडला दुसऱ्यांक शांती दिवंक ते वावुरले हें चिंतना आमी मतीन धरून ह्या मिसा बलिदानांत बापाचो आदार आमकां मागुया. देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या वेळार आमी सगळीं उबी रावुया. मोगाचंदो सवार आमची गरजो भगवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयां सरशी आमी आयिल्लीं आसूं. आमचें दूख आमचे कोश्ट आमचे प्रश्न ह्या मागण्यांतल्यान ह्या वेळार देवा बापाक उबारुया. बाप साहेब सोगले पीस यादनीक आनी मोटवाची जेजूचेर आपलो बावात तिरावन कोरी कालचा मनाची शांती पोरचेक वाटपी जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची शांती कुशलकाय मेळोवन घेवंक संवसार वेगवेगळ्यो वाटो दाखयता. देखून तरणाट्यांनी चतूर आसूंक आनी बऱ्यो वाटो दवरून संवसारान शांती हाडपी जावंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी जायत्या देसा गांवांनी झुजां मारामारी चलतात. देवाच्या आत्म्यान बोल्लोल्या मनशांनी असल्या जाग्याचेर शांती खातीर बारी वावरूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमचो समाज स्वता नितीचेर बांदून हाडून आमचो सगळो कारबार नीट वाटेन फुडें व्हरूंक आमचे जोण एकल्याचे प्रयत्न जावंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी स्वर्गीच्या बापा के वेळार आमी आमच्यो गरजो भगवंत फ्रांसीस शावेराची विनवणीन तुका उबारल्यात. कितें बरी तें आमकां मेळून दी. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. दानातराच्या वेळार गीत आमी घेवया C38 पेज नंबर 44. C38 पेज नंबर 44.
तुझे बाबा बुनिदेव मुशेन तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. देव आमचे प्रितीचे बापा, तुझे मनाक भेटूंक फॉर्मायिल्ली ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. ताचे वरवीं आमी तुझे दयाळ काडसाक मानच्याक तुझे आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुझे कुरपेचें बोड दी. हें आमी मागता तुझे पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काडसां उबारुया. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा, सोर खाळी आनी सोर बोताई आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो. आमचे दिन वसणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेय तुजेंच आमकां आनी एक देणी. आमचे दिन वसणेचे प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना. तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजे कितोन निरंतरी गायता. बापा खरंच तो पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्मीक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सुसुकवेचे आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. एवची कूड तुमचे पश्चात समोर तुमची. तेच परी जेवण तोस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी कोराची रगत, पातकाचे बक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते बारो वतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटभर खोटुया. बाबा जेजूचे मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो चोंड आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मुखांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्या सोमेस्तांक तुझे पोरजुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन झुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपठांत सर्वरेदार बापा सर्वोंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. शांतीची मनशां आमी जावंक, शांती विस्तारतली हे समाजांत समाधान हाडूंक आमकां किरीतपणी जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां सगल्यांक आदार मागुया. सगळीं म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांचा. आमचो दिसपठो राज आमकां दी आनी आमी आमचेच केल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमचे सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भशेन अंतर आयकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण पवित्र सभेचे बावरताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. चडशी येत्यान राजभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमेची शांती सदां काल तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. इरेवची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती ताची चेवणांची भाग घेतात ती सगळीं सुभागी. जे म्हाका पावना पूण शेकांतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाच्या भयणी भावानो, खुमण्यावाची मांडावळ सांबाळुया. सगल्यांक जेजू घेवंक मेळटलें. बसलोलीं आसात तांणी दोनूय वाटेन भायर येवन कुमन्यांव घेवचो. एकेच वाटेन येवन गर्दी करची न्हय. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received the sacrament of baptism and communion in the Catholic Church may receive Holy Communion.
The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मान जाणी बाप्तिस्माचो आनी कुमन्यावाचो संस्कार घेतला, फकत तांणीच कुमन्याव वो क्रिस्त प्रसाद घेवंक फुडें सरूं येता. कातोलीक धर्मा मदें जाणें बाप्तिस्मा आनी क्रिस्त प्रसाद संस्कार घेतलेला आहे, तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्मा और क्रिस्त प्रसाद संस्कार ग्रहण किया है, वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत आमी घेवया. W2 पेज नंबर 262. W2 पेज नंबर 262.
सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देव आमचे दयाळ बापा, जेजूचे कुडी रक्ताचे संस्कारांत वांटो दिवं तुवें आमकां संतोशान बोल्लें. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आमचे भावा भयणाचे एकवटांतली वेगळी सोडून करीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. मातशे बसूया. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 6वो दीस. मिसा 9:30 वाजता. आयज 10:30 मीस आसचें ना, पूण अंतर धर्मीक मेळावो आसतलो आनी उपरांत 12:30 मीस आसतलें. 3:45 डायोसिजन यूथ सेंटर मिसाची मांडावळ करतली. त्या उपरांत 5:15 आनी 6:15 मीस इंग्लिशींतल्यान जातले. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या सांक्रिस्तीन सकाळची 5 ती 11 आनी सांजेची 3 ती 5:30 पर्यंत वचूं येता. चोत्राय धरची ह्या म्हयन्याचे 30 तारखेर आनी डिसेंबराचे 1 तारखेर सांजेची कुमसारां आसची नात. तेच परी फेस्ताच्या दिसा आख्खो दीसभर कुमसारां आसची नात. आमचे पासत मिसाची भेट समारंभतल्या फादर ताद्यूक तेच परी देवाची उतराची परगोटणी करतल्या फादर जॉर्ज हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्या सांगेच्या फिरगोजकारांक आमचे दिनवास. फाल्यां यादनिका दियाकना मोतवाशा आनी सिमनारिस्तां खातीर भेटयलेलो दीस, तर तांचे पासत आमी मागुया. 8:15 मीस GCTVचेर आनी डायोसिजन वेबसायट www.archgoadaman.com लायव्ह पळोवंक मेवता. तेच परी सकाळचे 7:15 मीस, तेच परी सांजेचे 6:15 इंग्लीश मीस आशिर्वाद एंटरप्रायसीस हाचे फेसबुकाचे पेजीर लायव्ह पळोवंक मेवता. सगळीं उबी रावया. आशीर्वाद घेवया. सोर्विस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सगळ्यांचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, शांतीचे दूत जावंक तुमकां पाठयता. मागणें म्हज्या उपरांत म्हणचे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लाजतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोरवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजे विनोदीन मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. शेवटाक गीत आमी घेतल्या U19 पेज नंबर 240. U19 पेज नंबर 240.
जासो